चेंजीस जावपाक शकता ती बील हाडले सो तेजे खुबशे पॉयंट सजेशन्स जावं ऑब्जेक्शन जी आसा ती आमी सगळी मांडलेली आसा सगळे जे मेंबर्स आसा सगळ्यांनी ती प्रिलिमिनरी मिटींग आसा ती मांडलेली आसा आनी तेंच्यान सांगलां की बाकीचे कितें पॉयंटर्स तेंचे कितें आसा दे वील गिव अस इन नेक्स्ट 15 days आनी आफ्टर दिवाली परत मिटींग जातली आनी ती मिटींगेक परत डिस्कशन जातली कशें कितें आसा फुडलो प्रोसिजर कितें आसा बट आमकां दिसता त्या भशेन हें बील फुडें व्हरपाकूच जायना हें बील खंय ना खंय स्क्रॅप करपाक सो तुवें कितें पॉयंट व्यूज पॉयंट आमचे चडशे जे व्यूज आसा कितें कितें ऑब्जेक्शन्स आसा हे सगळे आमी जे पॉयंट आसा ते सगळे आमचे मांडलेले आसा पळय लोक कुडका येयले खूब जाण जेन्ना एक प्रोग्राम आहलो तेन्ना एक प्रोजेक्टाच्या विशयाचेर हें करपाक विचारपाक तुमी नाशिल्ले पळय कुर्का आनी कुजिरा हितून फरक खूब आसा कुजिरा येयलो प्रोग्राम पळय जे कोण ऑब्जेक्शन करपाक जावं प्रोटेस्ट करपाक येयल्ले म्हाका तेन्ना खबर नासलें आनी हांव त्या फंक्शनाक नासलें मागीर जेन्ना हांव एक आनीक खंय तरी भायर आसलो तेन्ना म्हाका थंय कोण येयल्ले पळय तेंच्यान फोन मारलो आनी बींग हांव थंय पावपाक शकूंक ना बट दुसरें हांव एक सांगपाक सोदतां जे प्रोजेक्ट आयज गोंयांत येता हे सगळे प्रोजेक्ट कित्याक लागून येता कित्याक हांगा जो लँड प्रोटेक्शन एक्ट म्हणटा ते कांय ना लँड कन्जर्वेशन एक्ट कांय ना सो लँड प्रोटेक्ट करपाक लागून आमी विधानसभेन गेल्या त्या विधानसभेन मंजूर सेशनान तेजे पयलीं विधानसभेन आमी तो एक्ट घातलो मिन्स बील घातलेलें कायदो पास करपाक आयज खंय ना खंय सगळ्यांनी ताका सपोर्ट करपाक जातलो मात तो कोणाकूच करूं ना सो हें खंय ना खंय आमकां तरी दिसता की प्रत्येक गांवांनी तो एकूच प्रोजेक्ट न्हू सगळे प्रोजेक्ट जावं तो भुतानी प्रोजेक्ट जावं तो लोडाचो प्रोजेक्ट हे सगळे स्क्रॅप जावपाक जाय असले प्रोजेक्ट गोंयांत तरी दिवपाकूच जायना येदी व्हडली लँड यूज जो चेंज जाला आनी लँडार कन्स्ट्रक्शन जाली जाल्यार फुडें आमकां उदक पावर सप्लाय सारको ट्रान्सपोर्टेशन जावं रोडवेज हे सारकें मेळपाचें ना हें सगळ्यांक खबर आसा आनी ताका लागून तो एक्ट खंय ना खंय गरज आसा खूब गरज आसा आनी तो आमचो जो एक्ट मिन्स आमी बील घातलेले त्या बिलान आमी सगळे ते पॉयंटच घातलेले आसा आमी परत डिमांड करतले की हो जो लँड हें आसा लँड प्रोटेक्शन एक्ट आसा कोणाक सजेशन्स आसा कोणाक ऑब्जेक्शन वॉट एवर तेमी एड ऑन करपाक शकता पण खंय ना खंय आमकां आयज ठरोवपाक जाय गोंयकारांनी ठरोवपाक जाय सरकारान ठरोवपाक जाय की कशें आमी लँड हो साल्वार करतले ना की लँड काबार करतले